कुंकळे बोवाळ. गोवा आयपीबीन नुस्तें पीठ आनी तेल प्लांट केपेंतल्यान कुंकळे व्हरपाच्या निर्णयाक विरोध केला आनी त्या खातीर थळावे फुडारी आनी कार्यकर्ते एकठांय आयल्यात. कुंकळे प्रस्तावित नुस्तेंमारी आनी तेल प्रकल्पा विरुद्ध तीव्र विरोध सुरू. सीएमसीचे अध्यक्ष लँड्री मास्केरेसान स्पश्ट केलें की ह्या प्रकल्पाक परवानगी दिवचे नात, कारण अशा प्रकल्पा खातीर प्रदूषण, रोग आनी कर्करोगा सारखे जीव घेणे रोग पसरतात आनी हे कंपनीन कसलोच परवानो घेवंक ना किंवा रस्त्या खातीर कसलीच परवानगी दिली ना, जी पालिकेच्या जमनीर येता. मास्केरेस हांणी आमदार युरी आल्यामाव आनी थळाव्या ग्रामस्थां बरोबर रावतलो अशें सांगलें. फॅक्टरीक ते येवपा दिवपा पसंद न्हय आनी आमगे ऑब्जेक्शन आहा कावन्सिलांनी आनी हांव चेअरपर्सन न्हय आनी आमगे आमदार जाले आनी आमी स्वताच लोकां बारात रावले. आमगे कुंकळकार लोकां पासून आमगे लोकांक साजोरा, पांजरगोणी, देमानी, आखे थिंगा आखे जाय जाणां दुयेंसांक कॅन्सर जावं आनी कसली आसाय. आमकां लोक जाताय तुमकां आमी मारूं येयले काय जाताय कुंकळकारांक, तुमकां आमी कित्याक जिखून हाडले काय म्हूण एकामेक काय म्हूण. आनी ही फायल आमगेली पयलीं सद्या टावनासून पास करून धाडटाय. मेन म्हणटी थिंगसान पास करून धाडप तेम चिंतूं जाय न्हू. पयलीं थिंगा केप्यां येवपा आहलो ती जाय जाल्यार केप्यां आहलो ती आमगे कुंकळकारांक तकलेर हाडून बसयते काय जाताय ते आमकां ही फॅक्टरी. आनी आमगेले आनी आमगे कावन्सिलाचे आमी कुंकळकारां पासत आनी आमी आमचो आमदार कुंकळकारां पासत फुडें आहा आनी आमगेले सारके ऑब्जेक्शन म्हणून एसा ऑब्जेक्शन न्हू. आमी जे ग्रावंडाचेर पसून वयतले कळ्ळें. आमचे मुन्सिपालिटी दिवपा ना ती आमकां खबर आहा कळ्ळें. आमचे प्रेशर पसून घायले व्हड मनशांनी आमी दिवपा न्हय. आमी पब्लिकाक घेवन आमी वयतले थिंगा स्ट्रायक करून आनी बंद उडयतले सारकी लायसन्स दिवपा न्हय. आनी तो रोड पसून तेम रोड बांदिला. रोड बांदिला तो पसून आमगे मुन्सिपालिटी प्रॉपर्टी वोद आहा ती आमकां परमिशन बी कांय गेलें ना तेमी त्या रोडाचेर. तेम आमगे एस रोड आहा आमगे सायडीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा ते सायडीक मागीर तेमी ते सायडीन रस्तो बांदिला. तो रस्तो तेगे तूं बांदिता आमकां प्रॉब्लेम काय ना. म्हळ्यार आमगे एंट्री जावपा जाय न्हू तेमी ती आमी ऑब्जेक्शन घातली आनी ते आमी आमच्या मिटींगेक उलयतले. आमी रोड तुमच्या प्रॉपर्टीन गेला आमी तेम कोल्लो ना, तेम तेगे प्रॉपर्टी गेला. म्हळ्यार पयलीं स्टार्टींग खूंय येता आमगे येता आमगे प्लांट आसा थिंगसून येता तेच सांगूंक जाय न्हू. ते आमकां कांय चाल ना कांय ना, परमिशन गेलें ना. की आतां नवी फीश प्लांट हांगा येवपाचो असो म्हणून आवाज जाता आनी आमचो स्ट्रॉंग ओपोज आसा. पयलीं हो केपें येतलो म्हणून आयको आयल्लें, थंय लोकांनी ओपोज केलें म्हणटकूच आतां तो कुंकळे शिफ्ट करपाक ट्राय करतात. आनी आमी ऑलरेडी MLAक सांगिल्लें आसा आनी MLAन एसेंब्लीन लास्ट एसेंब्लीन हो मुद्दो मांडल्लो आसा आनी ताका CMA कडल्यान एश्युरन्स मेळिल्लें आसा की ते फ्लोर ऑफ द हावजान तेणें सांगलें की हांगा फीश मील येवपाना. पूण तरी पूण आतां आतां परत बोवाळ जाल्लो आसा की ऑलरेडी पोल्युशन बोर्डान तांकां परमिशन दिल्लें आसा. आतां हें अप टू म्युनिसिपालिटीचे लेवलाचेर आतां येवपा आसा आनी त्या खातीर स्पेशल मिटींग तेणी दवरल्या 9 तारखेक CMCन मिटींग दवरल्या आनी आमचो सगळो लोकल्साचो स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा आनी आमकां पूर्ण पाठिंबो आसा MLAचो. तसोच एक्टिविस्ट आमचो डॉक्टर जॉर्सन फर्नांडीस, तसोच आमचो गांवभाव एल्विस गोम्स सगळ्याचो ओपोज आसा आनी आमी खंयच्याय परिस्थितीन ही फॅक्टरी फीश मील आमी हाडपाक दिवपाना.